मेरे प्यारे देशवासियों, जब देश में आपातकाल लगाया गया, तब उसका विरोध सिर्फ राजनीतिक दायरे तक सीमित नहीं रहा था, राजनेताओं तक सीमित नहीं रहा था, जेल के सलाखों तक आंदोलन सिमट नहीं गया था। जन जन के दिल में एक आक्रोश था, खोए हुए लोकतंत्र की एक तड़प थी। आपातकाल में देश के हर नागरिक को लगने लगा था कि उसका कुछ छीन लिया गया है। जिसका उसने जीवन में कभी उपयोग नहीं किया था, वो भी अगर छीन गया है तो उसका एक दर्द उसके दिल में था। संविधान हत्या दीस हो दीस भारताच्या इतिहासातलो काळोखाचो अध्याय अशें म्हणटात. भारताच्या लोकतंत्रांतलो हो एक काळो काळ. भारताचो इतिहास कितल्याशाच बदलांचो साक्षीदार जाला. हे इतिहासात एक काळ असो आशिल्लो जेन्ना देशात आणीबाणी लागू करपाचो निर्णय घेतलो. होच काळ 1975 ते 1977 हाच्या मदलो काळ. 25 जून 1975 ह्या दिसा भारत सरकारान तेन्नाचे राष्ट्रपती फखरुद्दीन अली अहमद हांकां लोकशाही अधिकाराचेर बंदी घालून आणीबाणी जाहीर केली. हो निर्णय प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी हांच्या सल्ल्यानुसार घेतलो. ह्या निर्णया फाटभुंयेर कोर्टाचो एक निकाल आशिल्लो. अलाहाबाद हायकोर्टान इंदिरा गांधी हांचे निवडणूक बेकायदेशीर जाहीर केल्ली. ह्या निकालान इंदिरा गांधी हांचे प्रधानमंत्री पद धोक्यात आयिल्लें आनी विरोधकांनी राजिनाम्याचो आग्रह धरिल्लो. ह्या फाटभुंयेर इंदिरा गांधी हांणी आणीबाणी जाहीर केली. हो निर्णय संविधानीक तरतुदीच्या आदारे केलो. तेन्ना देशाचो आंतरीक शिस्तबंद, सुरक्षा धोक्यात आनी अर्थीक स्थैर्य संकटात आशिल्ले. आणीबाणी लागू जाल्या उपरांत कितलेशेच बदल जाले. मूलभूत हक्क रद्द केले गेले. लोकांक तांचे मोलाचे हक्क, अभिव्यक्ती स्वातंत्र्य, सभा घेण्याचो अधिकार, मोर्चा काडप हे सगळे थांबवचे लागले. प्रसार माध्यमांचेर लेगीत बंदी घाली. कितलेशेच विरोधक, कार्यकर्ते, विद्यार्थी, संपादक हांकां लेगीत अटक केली गेली. जयप्रकाश नारायण, अटल बिहारी वाजपेयी, लालकृष्ण अडवाणी आनी हेर मुखेल फुडाऱ्यांक कादयेत घाले. संविधानात बदल जालो. सरकारान संविधानात कांय बदल करून आणीबाणी चड घट केली. न्यायवेवस्था आनी स्वायत्त संस्था हांची ताकद कमी केली गेली. सगळीकडे भयाचें वातावरण तयार जाल्लें. न्याया खातीर लेगीत आडमेळी निर्माण जाल्ली. कोर्टानूय लोकांचे दाद मागपाचे अधिकार सीमीत केले. मात 1977 लोकशाहीचे परतून जैत जाले. इंदिरा गांधी हांणी आणीबाणी उठयली आनी सार्वत्रिक वेंचणुको जाहीर केल्यो. हे वेंचणुके उपरांत जनता पक्षाचे सरकार स्थापन जालें आनी मोरारजी देसाय भारताचे नवे पंतप्रधान जाले. ह्या निकालान जनतेन लोकशाहीचें जैत केलें. ह्या काळार जनतेन दाखयलें की सरकार कितलें मोठें आसलें तरी ते लोकांच्या वयर आसूं जायना. आणीबाणीन आमकां हो धडो शिकयलो की लोकशाय साजरी करपाचो अर्थ फकत मतदान न्हय तर सतत जागरूक रावन सरकाराचेर लक्ष दवरप गरजेचें. संविधानाचो सन्मान, स्वायत्त संस्था आनी प्रसार माध्यमांचें म्हत्व, न्यायवेवस्था, संसद ह्या सगळ्यांचे स्वतंत्र अस्तित्वाचें कशें रक्षण करपाचें हें शिकपाक मेळ्ळें. ह्या काळाक आमी एक काळो इतिहास म्हणू शकतात. मात हातूंतल्यान भारतीय लोकशाय अदीक घटमूट जाली. आणीबाणीच्या काळाचो अनुभव घेतिल्ले कितलेशेच साक्षीदार अजूनही आसात. तातूंतलेच एक म्हणजे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचे पिता श्री पांडुरंग सावंत. आकाशवाणीच्या खाशेल्या कार्यावळी खातीर आपले अनुभव सांगतना ताणी म्हळां, त्या वेळार कशी इमर्जन्सी लादलेली लोकांचेर आनी आयज तो दीस जेन्ना काळो दीस म्हणून आमी पाळटात, सो कशी परिस्थिती आसली तेन्ना सर? मॅडम, अशी परिस्थिती असली 75 ते इंदिरा गांधी एमर्जन्सी म्हणून लायिल्ली पळय गोंयांत, सगळ्याक हिंदीक येतली. पूण आमी तेन्ना टीव्ही बी व्हडलेशे पत्रकां वाचताले, पेपर, तेन्ना आमी कळटालें की अशें हिंदीक बऱ्या बऱ्या व्हडल्या व्हडल्या लिडरांक भितर उडयल्या, मिटिंगो घेवन दिनासले आनी तेंच्यांनी ब्लॅकआउट केल्लो त्या वेळार मुंबय एमर्जन्सी लायिल्ली, लायट बी सगळी अशी टायमींग कशी. दुसरी गोष्ट अशे 4 मनशां वयर एकटे येवपाक दिनासले, बंदी आसली खंय त्या वेळार. आनी मोठ्या मोठ्या लिडरांक सगळ्यांक भितर उडयल्ले. कम्युनिस्टाचे लिडर हो आसलो, याद ना म्हाका, पूण मोरारजी देसाय हे बी त्या वेळार सगळे मागीर रिएक्ट जाले आनी तेंच्यांनी इलेक्शन लडोवन
कोर्ट हितूर रावन सुद्धा थोडे निवडून येयल्ले त्या वेळार पुलिशेन भितर पडले ब्लॅकआउट करून भितर उडयल्ले अशे लोक सुद्धा त्या वेळार निवडून येयल्ले अशें आमी वाचताले आनी पळयताले. टीव्ही व्हडलीशी नासली पूण वाचले आमी त्यो गोष्टी जास्तीत जास्त. हय सर, तुम्ही त्या वेळार साधारण कितले म्हणजे वयाचे असले आणि गोंयान परिस्थिती कशी असली सर तुमकां म्हणजे गोंयान तेन्ना जास्तीत एमपीचे सरकार असले 77च्या काळार. तेन्ना महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचे सरकार असले, लोकल सरकार. ते सगळे कितें आहा सेंट्रलाक जे सरकार हे आहा तांकां ते सपोर्ट करताले आनी ते हेजेर चलताले पयलेसून. आणि त्याच्या नंतर मागे ते 1980 बी काँग्रेसचे सरकार जालां आणि ती मदीं मदीं तेंची इलेक्शनां सुद्धा अशी मदीं जाताली, मदींच करताली ती. लोकसभेचे इलेक्शन, राज्यसभेचे सरकार ओडप, परत इलेक्शन घेवप अश्यो सुद्धा परिस्थिती चलताल्यो. खूब फावटी तशें सुद्धा 1-2 तशें इलेक्शन जालां. आतां कितें आहा एक्झॅक्ट तुमकां तारखो म्हाका याद उरूंक ना पूण अशी परिस्थिती आसली खरी गोश्ट ती. आणीबाणीच्या वेळार बरे बरे लिडर, टॉप लिडर तेन्ना जे असले दुसऱ्या पार्टीचे तांकां सगळ्यांक भितर उडयताली. तुमचो सर आणीबाणीच्या वेळार पर्सनल एक्सपिरियन्स कितें? तुमकां केन्ना अशें बंद खणीन घालून अशें अरेस्ट? ना गोंयान तसो चड जावंक ना आमकां. गोंयान लोकल अशें पणजे शारांनी तशीच नॉर्मल आसताली. आमचें गोंय सेपरेटूच असलें न्हू. गोंयान आमकां तेन्ना म्हाका दिसता 77 भाऊ ना शशिकला असली अशी दिसता म्हाका याद सारकी ना. एमजीचे सरकार पूण एमजीचे सारखी याद आहा म्हाका. आता ती शशिकला असली काय भाऊ असलो म्हाका याद जायना. सर, तुम्ही हे संविधानाची हत्या या म्हणजे प्रक्रियेक कशें पळयतात आनी इंदिरा गांधीचे सरकार जर तुमच्या भाशेन सांगप जाल्यार कशें असले? ते हुकुमशाहीचे असले, जुलमी असले, कशें? हय, तो टायम तेणी हुकुमशाही केल्लो. म्हणजे कितें आहा सगळे लोक आमचे विरोधी पक्ष जे असले न्हू ते एक जाताले आनी मिटिंगू घेताले अशें ताका दिसलें. म्हणून तेणी ती आणीबाणी लायली. कोणाकूच मिटिंगो घेवन घेवप ना आनी कोणाकूच आतां म्हाका हें करून बरे बरे लिडरांक सुद्धा भितर उडयल्ले. म्हणून ती हुकुमशाही अशी धरलेली तेंच्यांनी. सद्या आमकां कितें आसलें ते तेन्ना टीव्ही बी व्हडलीशी नासल्यो न्हू आनी पेपराचेर आमी वाचताले. पेपर हांव वाचीत आसतालो. पेपर मराठी पेपर, गोमंतक, नवप्रभा बी अशें वाचीत आसतालो. ते बातम्यो वाचताले तेन्ना. सर, आताच्या जे तरणाटे आहात पळय, जे आतां आमी म्हणजे हांव जावं आनीक जी आताची जी पिढी आहा जी फळात टाकतात लोकशाहीची, कशें दिसता? कितें मेसेज दिवंक सोदता तुमी ज्या सरकारान? ना तशें जर सांगतलो जाल्यार ते खूब त्रासदायक आसले त्या वेळा वयले. आनी आतां खूबच बरें आहा. आतां आमचें जे सरकार मोदी सरकार जे येयलां तेन्नाच्यान म्हणजे तेज्या पयलीं सुद्धा आमी हे काँग्रेसचे सरकार असताना तेन्ना सगळे बाकीचे पार्टी एक झाले आणि त्यांच्यानी एक जनता पार्टी काढली आणि ते सरकार काँग्रेसचे उडयले. ना जाल्यार हेच्या ज्या पयलीं केन्नाच काँग्रेसचे सरकार उडोवपाक शक्य नासले. ते सगळी काँग्रेसची राज्य चलताले 77च्या पयलीं अशें आमी जाणा आसले. पूण फक्त ते इलेक्शन हे जेन्ना आणीबाणी हे लायली न्हू एमर्जन्सी तेन्ना सगळे पक्ष एक घेवन तेंच्यांनी जनता पार्टी लायली आणि काँग्रेसचे सरकार उडयलें. तेज्या उपरांत मागीर परत सरकार काँग्रेस पडले. ना जाल्यार पडोंक नासली. काँग्रेसूच आसली खूब वर्सां पर्यंत. सर, म्हणटात की त्या टायमार पेपर म्हणजे काडपाक सुद्धा दिनासले जावं लोकांक एकठांय वांगडा येवंक. तुमी असो कसो म्हणजे नातेवाईक बी अशे येवंक सुद्धा दिनासले अशें तुमी कोण पर्सनली लागीं पळयला? तर संघाचे काम करपाकूच दिनासले, एकठांय येवंक असो तुमचो कितें अनुभव आसा सर? तेन्ना आमी पयलीं सुरवातीक तशें आमी तितले गोंयान आमकां लागू जावंक ना. आमकां थोडोसो आयक्यू आनी पेपर अशें आसलें. गोंय कितें आमचें बारीक आसलें न्हू आनी सगळे इंदिरा गांधीच्या आदाराचेरूच गोंय चलतालें. म्हणजे हांगा तेन्ना लोकल सरकार न्हू हे. तिणी ज्यो कितें हे कायदे पास केले जावं कितें हे केले जाल्यार म्हणून हे सरकार आमचे काँग्रेसची सपोर्टाकूच आसताले अशें आसलें. विरोधी अशें आसलें. सगळे तेंचेर विरोध करूंक शकनासले एमजी सरकार तेन्ना. निकतेच आमी पांडुरंग सावंत हांचे अणभव ऐकले. आणीबाणीचे आनीक एक साक्षीदार जावन आसात केरळचे राज्यपाल राजेंद्र आर्लेकर. आता ऐकूया तांचे अणभव. Yes, sir. Sir, tell us about your experience during emergency. Emergency was claimed in the country 25th June 1975. We all were not aware what it was, but our
to be frank, experiences, there was nobody in the country who could experience it, what it should be. But then government and then Prime Minister Indira Ji, she was well aware what is to be done. We, in fact, were not ready for, nobody in the country was ready for that experience, that episode. So what we had, we were little bit, whole country was confused because during that night, particular night, many leaders of the country, throughout the country, local leaders also, and Karyakartas of RSS, Jana Sangha, other parties, socialist parties and all that, they were arrested throughout the country. So those who were opposing Indira Ji were put behind the bars. So that was somehow a different experience for all of us. Yes, sir. And while you were in jail, what kind of treatment did you and others receive? And were there any moments that deeply impacted you, sir? When we were in jail, treatment was not bad as such. It was normal, but they kept us, all of us, along with other criminals, and we were together only. There were no separate arrangement made for us because we were political detainees, but still they kept us along with the criminals, and we were given we never demanded special facility also, but there was no harassment as such in the jail. Many of us were quite, otherwise it was being in jail and being outside is quite different. The only thing is that we were given very poor quality food, poor quality clothing, and all those beddings and everything. Very poor. We used to sleep there on the floor with no fan properly there, no ventilation, nothing. It was something a different one for us, but we will not call it a completely very bad or something. This is what how they were giving to us, and the same experience must have been for the other criminals also. So what do you feel about, people today's younger generation should remember about emergency and the fight to protect democracy? The emergency itself was a very biggest blow to the democratic setup, which we are very proud of, by the Indira Ji, just to safeguard her seat, her position as Prime Minister. Nobody should question her. That was her main intention. So what we have to learn today and our next generation also is that this type of autocracy had never been in our country. But that doesn't mean there will not be anybody autocratic or a dictator in this country. So all we have to do is we have to be very alert democratically. That vigilance is very much required by all the people. We cannot remain cool and calm. So our participation in democracy for the new generation is very much necessary. If we just remain outside and watching it, saying that, oh, this is this and this is wrong and this is right, everything, that is not sufficient. What we have to do is our new people, new generation, young people, they should get into this whole setup, democratic setup. Participation, involvement is very much necessary. Then they will understand what any ruler can do. What political leaders can do. They will understand this. While remaining outside of this whole setup, you will not understand what it can do. So my request to all the young generation is that get involved into politics. This is, but not at your college or school level. That not at that time. After completion of your studies, and get into it, look at it, study it, and do something for the betterment of the society. That should be the lesson for all of us.